चवथ 1.5 दिसाचो गणपती पावयलो. कोणाकडे आसा? 5 दीस पर्यंत कोणाकडे आसा? 5 दीस 7 दीस. म्हाका मातशें हेल्प करा बाबा. भूज म्हजें दुखता. राती बरें न्हिदले, सकाळी उठून पळयत जाल्यार दुखूंक लागलें. हे हाडले सगळे भेंडे, बटाट, टमाट, कांदे आनी खावपाचें ना. अनंत चतुर्थी जायसर बाय असो म्हाका पयले काय बोवाळ घालता. हाडले खरें, आतां रांदून कोण वाडटलो? बाय कोणा कडेन तरी हांव कामाक वयतालें, तेंच्यांनी म्हाका हे दिलें मागले उपरांत. आनी गणपतीचो प्रसाद दिलो गणपतीचो. आनी हे दिलें आनी गुळयो दितालो. हांवें सांगलें गुळयो नाका बाबा, गुळयो खावं नजो. आतां लायले खरें. गुळयो बरें दिसता जाल्यार जेवतले, ना जाल्यार न्हिदतले ओगी. तेतून एका पावसान सामकें सकयला शेत्री. हय पडत आसा पावस. कसोच थाराना पावस. तुमची जाली काय चवथ? पावयलो 1.5 दिसाचो गणेशा. आमच्या हांगा आसा 5 दीस पर्यंत. वागे ना वय गे, खंयच वचना. भुजूच दुखता म्हाजे रातच्यान. भूज म्हटल्यार अशें हात पडलो दिसता. मानेपोना घेवन न्हिदलेले ते. आनी लागीं आसा जाल्यार बाबा हेल्प करा म्हाका. हातीच्यानूच उजवोच हात, दावो सुद्दां जाल्यार जाता. दाव्याची तितली गरज पडना, पण उजव्याची सामकी गरज पडटा. उजवांतल्यानूच दुखूंक लागलो. हाडलें सगळें सामान. आतां रांदून वाडपाक कोण ना म्हाका. हय कसो येवन खाता. रांदून वाडपाक कोणूच ना आतां. सगळ्यांक गणेशाची हार्दिक शुभेच्छा. कितें तुमचो गणेश बरो जावनी. बरे भाशेन आपल्याच्या घरा वयतलो तो आतां 5-7 दिसांनी. हाडले खरें, आतां शिजून वाडटलो कोण? रांदून कोण वाडटलो? आयदनां तेवटेन दवरला भरकटून सगळीं. एका घातले बिस्कीट दूद. हॅप्पी गणेशा सगळ्यांक. कितें मित्र परिवारानो, हॅप्पी गणेशा. तिसरो दीस आनी म्हाजो असो हात हे जाता. वय लायले बाबा 2दा-3दा. भुजूच हे जाला, सुटला. भुजूच सुटला म्हटल्यार भुजूच दुखता. आनी दुखलें म्हणून काय ना, कांयच उखलूंक नजो तेतूंतल्यान.